भाग्यवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मोरयेक बरी खबर हाडली आनी पवित्र आत्म्यावरवी ती गर्भेस जाली. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजे सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भाग्यवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे मुझे थंय जाव. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजे सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भाग्यवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो. आनी आमचे मध्ये जियेलो. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजी सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भाग्यवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवंती देवाचे माये आंबा पासोत विनंती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावच्या खातीर प्रार्थुया. ही सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्ल्या वरवीं तुज्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतले आमी जाणा जाल्याव ताज्या कश्टान आनी क्रुसा वरवीं जिवंतपणाच्या आनंदाक आमी पावशे. तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी वोत म्हूण आमी मागताव. त्याच क्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीच्या दयेन म्हाका दिलाय. तुज्या ताबेन म्हजी मोत उजवाडाय. म्हाका राख सांबाळ आनी चलय. आमेन. जेजू क्रिस्त थंय मोगाच्या भावान आनी भयणीनो, आज ह्या आयताराच्या सकाळी ह्या मागण्यांत तुमकां समेस्तांक हांव स्वागत म्हणटा. आयचे दुसरें वाचप जर आमी बऱ्या हातान वाचलें जाल्यार तातूंत एक वाक्य हांवें काडलां. एफेसकारांक बरयल्ल्या पत्रांत अध्याय 4 वळ 26 24. देवाचें प्रतिरूप जावन रचलेले आमी नवे व्यक्तित्व म्हणजे नितीवंतपणाचे आनी देवभक्तीचें नवें व्यक्तित्व नेसा जाय. मोगाचें न्हू. देवाचें प्रतिरूप जावन आमी नवें व्यक्तित्व नेसा जाय. असो अर्थ कितें? अर्थ इतलोच, जर तुका नवी नेसवण जाय जाल्यार तुवें कितें करीत जाय? तुजें थंय आसलें पोरणें कितें आसा तें काण उडय जाय. कोणी पोरण्या वस्तुरा वयर नवें वस्तूर नेसना. नवें वस्तूर न्हेसून आमी नितळ जावन ताचे उपरांत बरें नवें वस्तूर न्हेसता. तशें नवें व्यक्तित्व देवा थंय आमी जोडी जाय जाल्यार आमचें पोरणें कितें आसा तें सकड आमी सोडूंक आसा. कित्याक आमचें पोरणें व्यक्तित्व कितें जावन आसा? पोरणें व्यक्तित्व जावन आसा आमचें थंय चड आसचें तें वायटपण. पातकांत आमी पडोवन नासाक पावुल्लें तें जावन आसा. एफेसकारांक बरोवन सांग पावलो म्हणटा, तुमी व्यभिचार, चोरी, निंदा, कपटपण, राग, मोसोर, हगे, गाळी, शिराप, हंकार, क्रोध आनी निश्टुचार तुमी सोडी जाय म्हणटा. कितले संगती तो सांगता. हे सकड वायट कितें आसा तें उच्चारण सांगता. कितें पडटा आनी एक आयका. व्यभिचार, चोरी, निंदा, कपटपण, राग, मोसोर, हगे, गाळी, शिराप, हंकार, क्रोध आनी निश्टुचार तुमी सोडी जाय म्हणून तो सांगता. हें आमचें पोरणें नेसवण जावन आसा. सोम्या थंय ये जाय जाल्यार आमचें थंय
नितळ काळीज आमी आसात. नितळ काळीज तें करी जाय. त्या खातीर सोम्याक नेसा जाय जाल्यार आमी सोम्या पर्यंत जायच. कित्याक सोम्या थंय कितें आसा? सर्व दयाळाय, कनवळाय, बोगसाणें, उदारपण, सुस्निकाय, मोग आनी कितें सकट बरें आसा तें सोम्या थंय आसा. तर आमी आमचे पाड पोरणे वस्तर आमी कितें नेसलां तें सोडून नवें नेसवण, सोम्याची नेसवण आमी नेसोंक जाय. त्या देखून देवाचें प्रतिरूप आमी जाल्ल्या वरवीं आमी देवा पर्यंत जावंक साध्य आसा. मोगाचें न्हू, देवा पर्यंत आमी जावयेत. देव जावंक साधना पूण देवा पर्यंत म्हळ्यार बऱ्या गुणांनी भरलेले बरे मनीस आमी जावंक साद आसा. दुसरें तो 2 संगती विशयंत त्याच वाक्यान तो उलयता. नवें व्यक्तित्व म्हणजे नितीवंतपणाचें. पयलें सांगता तो नितीवंतपणाचें, दुसरें सांगता देवभक्तीचें नवें व्यक्तित्व. तर पयलें आमी हाडया नितीवंतपणाचें व्यक्तित्व म्हळ्यार कितें? नितीवंतपण म्हळ्यार न्याय नितीन चलचो मनीस जावन आसा. देवाचे 10 उपदेश, देवाचे 10 नियमां कोण सदां नीत पाळटा ते मनसुकायेन पाळण देवाक खुशी करता. तोच मनीस जावन आसा नितीवंत मनीस. बायबलांत एका मनशा विशयंत हें सांगलां. कोणा विशयंत तें सांगलां? सांजुजे विशयंत तें सांगलां. तो एक नितीवंत मनीस म्हणून. खंडीत जावन सांजुजे नितीवंत मनीस जावन आसलो. कित्याक देवाचे हर एक नियमां तो पाळटलो. बोगसाणेच्या स्पिरितान, दयाळेन, कनवळ्यान तो जियेतलो जावन आसा. तर आमकां नवें व्यक्तित्व म्हळ्यार आमी नितीवंतपणाचें व्यक्तित्व तें जोडी जाय. देवान दिल्ले 10 उपदेश आसात मोगाचे न्हू. 10 उपदेशां पैकी आमचें जीवन कशें आसा तें इल्लेशें पळया. पयले 4 उपदेश देवाक आनी आमी मान दिवंक जावन आसा. पयले 3 देवाक एकाच देवाक पातयेवचें, देवाचें नांव व्यर्थ काडी नाका आनी देवान दिल्लो बरो दीस भगवंतपणी सांबाळूंक आसा. ताचे उपरांत आनीक सेम स्टँडर्डान दवरलेलो तो उपदेश जावन आसा तुज्या आवय बापायक मान दी. हे 4 उपदेश जावन आसात एकामेकाक मान दिवंक. जर नितीवंतपणान तुवें जियेजें जाल्यार तुज्या आवय बापायक तुवें मान दिवंक आसा. कितले जाण ह्या संवसारांत आसात तांच्या आवय बापायक सोडून तांणी भायर गेलां. कितले जाणांक तांकां परवत ना. आवयन बापायन इतलें पुराय तांच्या खातीर केलां पूण आज तांची वळख समेत ना. एक फोन करून उलयता म्हळ्यार ते उलयनात. आवय बापय हांगा तांचे खातीर मागोन आसात पूण ते धरून काळजाचे मनीस तांचे कडेन एक टायम बी ना. एक फोन करून उलया म्हणून. तर आमी नितीवंतपणान कशें जियेस? नितीवंतपणान जियोवचो मनीस खाली शर्माव आयकोवचो मात्र न्ही. नितीवंतपणाचो मनीस जावन आसा खाली मागणें करचो न्ही. नितीवंतपणाचो मनीस जावन आसा देवाचे 10 उपदेश बऱ्या तरान पाळचो जावन आसा. देवभिरांतीन चलचो मनीस जावन आसा. ताचे उपरांत उरलेचो उपदेश जर आमी पळोवन जाल्यार ह्युमन रेस्पेक्ट, रेस्पेक्टींग द ह्युमन लायफ म्हणून सांगलां. देवान आमच्या मनशाक दिल्लें तें जीवन आसा ताका आमी रेस्पेक्ट दिवंक आसा. ताचे मनशाचे वस्तू जावं दी, मनशाची बायल जावं दी, या दुसऱ्यांक मारचें जिवेशी मारचें जावं दी, हें करूं नजो म्हणून देवान दिल्ले ते उपादेश जावन आसा. रेस्पेक्ट ह्युमन बिईंग. पयलें जावन आसा देवाक आनी आवय बापायक मान दिवंक. तर मोगाचें न्हू, नितीवंतपणान जर आमी जियेत जाल्यार खंडीत जावन हें नवें व्यक्तित्व आमच्या जिवनांत गलेज जाल्यार देवाचे 10 उपदेश आमी पाळची व्हरती गरज जावन आसा. दुसरें जावन आसा देव भक्तीचें व्यक्तित्व तुमी जोडी जाय. तशें म्हळ्यार देव भक्तीचें व्यक्तित्व जावन आसा
मागण्याच्या स्पिरितान जियोची, देव भिरांतीन जियोची. देव सगळ्यांनी आसा, देव आमकां समेस्तांक पळयता आनी तसो आधार दिता म्हणलो बरोबर सो आसा सर. त्या देखून आमी काळोखाची भुरगीं आसतना आमकां उजवाड जेजू क्रिस्त जावन मेळ्ळा. त्या देखून आमी आज उजवाडाची भुरगीं जावन आसा मोगाचें नांव. त्या देखून आमचें व्यक्तित्व उजवाडाच्या भुरग्यां परी आसा जय. त्या खातीर देव भिरांतीन चलचो हर एकलो मनीस खंडीत जावन एक नवें व्यक्तित्व तो जियेता. त्या देखून नव्या जिणेन जियेत आसतना आमी केल्लें प्रॉमीस उडास दवरा. बावतिजमान केल्लें सैतानाक तुमी सांडटात गी म्हणून विचारल्या वेळार आमी खंडीत सांडटा. सर ताच्या बुलवण्याक तुमी सांडटात गे म्हळ्यार वय सर ताणें दाखोवचे सकड वायटाचे जावन आमी त्याग करता ताका सोडटा म्हणून आमी बसवणी दिल्या. तेच जावन आसा उजवाडाची भुरगीं. कित्याक देवा बापाची जेजू क्रिस्त जावन जोडल्लीं भुरगीं आमी जावन आसा उजवाडाची भुरगीं. तर आमी नवें व्यक्तित्व जोडी जाय. त्या देखून एफेसांक बरोवन सांत पावलोन हेंच वाक्य म्हळा 4 अध्याय वळ 24 अशें म्हणटा, देवाचें प्रतिरूप जावन रचलेले आमी नवें व्यक्तित्व म्हणजे नितीबोनपणाचे आनी देवभक्तीचे नवें व्यक्तित्व नेसा जाय. तर आमी बरे मनीस जाल्यार खंडीत जावन हर एकलो लोक आमकां वळखतालो. बऱ्या मनशांक देव ना केवळ देव हर एकलो मनीस वळखता. बऱ्या मनशांचो सांगात मनीस आशेता. तर बरें व्यक्तित्व आमी जोडी जाय. पुट ऑन क्रायस्ट. जेजूकूच तूं धारण कर. जेजूकूच तूं धारण कर आनी तूं एक क्रिस्तांव जा. हांव आनीक क्रिस्त म्हणून अर्थ जावन आसा. कोण आनेकलो क्रिस्त जाता, क्रिस्ताची नेसोवन नवें व्यक्तित्व जडटा, तो खंडीत जावन सरकाराचे हक्क ताका मेळटले. तर मोगाचें न्हू क्रिस्तताई मोगाचें न्हू आज ही ल्हानशी शिकोवण आमकां दिल्ल्या देवाक आमी अर्गां दिवया. सांत पावलोन बरोवन सांगिल्लें त्या खातीर आमी देवाक अर्गां दिवया. कित्याक आमी समेस्त देवाचें प्रतिरूप जावन आसा. हें नवें व्यक्तित्व जोडन आमी संतोशान आनी आनंदान ताचे सवय जियेया. तुमकां समेस्तांक हें बरो आयतार मागता. आतां आमी गायनांत भाग घेवया आनी 2 टेस्टमनी आयकोवया. सोम्या वडवी तुझी गाता, तुझे नाव करता तुझो मोगनी आता, तुका हरसीता धन्या. तुका नाव वाढता सोम्या वडवी तुझी गाता, तुझे नाव करता तुझो मोगनी आता, तुका हरसीता धन्या. तुका नाव वाढता सोम्या वडवी तुझी गाता. सुगी संसार तुवें रचलोय, फुलां फळांनी नेटय, विविध रचना मदलो मनशा उंच बारलोय, तुझ्या सारक्या रुपीर केलय. तुका नाव वाढता सोम्या वडवी तुझी गाता, तुझे नाव करता तुझो मोगनी आता, तुका हरसीता धन्या. तुका नाव वाढता सोम्या वडवी तुझी गाता. म्हाका जिवीत तुवें दिले, मोगाळ कुटुंब फावो केले, क्रिस्ती कुटुंबान म्हाका जन्म दिवन वागले, जीवन पावन केले.
तुझी गाता तुझे नाव वाकणता तुझो मोगनी आटा तुका हरसिता ये धन्या तुका नाव वाढता ये सोम्या वडवी तुझी गाता तुझे नाव वाकणता तुझो मोगनी आटा तुका हरसिता ये धन्या तुका नाव वाढता ये सोम्या वडवी तुझी गाता. प्रेज द लॉर्ड. कॅनडा थावन एकली भयण आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा, म्हज्या घोवाक सुमार 1 वर्स जावन सामा काम नातलें. काम केल्यारी बॉस सामा सांबाळ दिनातलो. तेदना हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतर किर्तनांत अध्याय 9 अविस्वर 9. आमी सदांच व्हडा भावार्थान उसार नाशिल्ल्याव. तशेंच हांव 7 तावन 12 वरांच्या इंटरसेशन प्रेयरांत भाग घेवन आशिल्लीं. आतां खंयचेंच रेफरन्स नासतना जुलयाच्या 18 तारीखेर म्हज्या घोवाक एक बऱ्यांतलें बरें काम फावो जालां. इतलें व्हडलें आजाप म्हज्या घोवाच्या जिवितांत केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजांतावन अर्गां दितां. प्रेज द लॉर्ड. एकली भयण आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा, म्हज्या भावाक काम मेळ्ळें मात तें सामान नासलें. ताणें इस्रायलाक वेचें प्लॅन केल्लें. ताका मस्त जाणांनी सांगलें ताका 50 वर्सां जाल्यान देखून वेचें कश्ट म्हणून. तेदना आमी डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार आमी सदांच व्हडा भावार्थान उसार नाशिल्ल्याव. तशेंच 3 तावन 4 वरांच्या लायव्ह सक्रामेंताच्या आराधनांत आमी दिंबयेर पडोवन भावार्थान मागोन आशिल्ल्याव. आतां म्हजो भाव इस्रायल वचून ताका बऱ्यांतलें बरें काम फावो जालां. इतलें व्हडलें आजाप गेल्ल्या धन्या देवाक आमी काळजांतावन अर्गां दिता. आता आमी 5 बसवणी उसारया आणि 2 टेस्टमनी ऐकूया. Proverbs chapter 16 verse 3. तुझे काम सर्वेस्पराच्या अधीन कर आणि तुझे योजने सफळ जातल्यो. Psalm chapter 149 verse 4. कित्या सर्वेस्पर आपल्या परजेचो मोग करता, दुबळ्या धाकट्यांक तो जाय तसो मोगोर दिता. Psalm chapter 94 verse 14. सर्वेस्पर आपल्या परजेक सोडसोना, आपल्या दायजांक तो सांडसोना. Psalm chapter 86 verse 10. कित्याक तू एकलोच व्हरतो, विजमिता तू करताय, तू एकलोच देव. Psalm chapter 80 verse 3. देव आमकां परतून वयर काड, तुज्या मुखा मळसो पजळ आमचेर फांको दी आनी आमकां सडवण मेळटली. प्रेज द लॉर्ड. दुबय तावन एकली भयण आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा, गेलत्या हप्त्यांत म्हाका पेंगटांत कठीण दूख उटिल्ली. तेदना म्हाका उठोन बसूंकी जायनातलें. त्या दाळा हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतर किर्तनांत अध्याय 70 आनी 3 अविस्वर 20 आनी 6. आमी सदांच व्हडा भावार्थान उसार नाशिल्लीं. तशेंच 3 तावन 4 वरांच्या लायव्ह सक्रामेंताच्या आराधनांत दिंबयेर पडोवन मागोन आशिल्लीं. आतां म्हाका संपूर्ण पेकोवणी फावो जाल्या. इतलें व्हडलें आजाप केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजांतावन अर्गां दितां. प्रेज द लॉर्ड. ज्योती म्हणली भयण कोडयाळटावन आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा, म्हजो पूत 7th क्लासींत शिकता. ताका इतलीं वर्सां स्पॉन्सर मेळटलीं. ह्या वर्सा एडमिशन करूंक ताका स्पॉन्सर मेळ्ळें ना. तेदना हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार आमी सदांच व्हडा भावार्थान उसार नाशिल्ल्याव. आतां लास्ट मोमेंटान ताका एक स्पॉन्सर मेळ्ळा. तशेंच म्हजी दुसरी साक्ष, हांव शेळें उदक नाताना शेळें उदक म्हज्या स्किनाक लागून तें म्हाका एलर्जी आशिल्ली. तेदना हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक परतून पिटिशन घालें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार आमी सदांच व्हडा भावार्थान उसार नाशिल्ल्याव. आतां म्हाका संपूर्ण पेकोवणी फावो जाल्या. तशेंच म्हजी तिसरी साक्ष, म्हाका फायनान्शियल प्रॉब्लेम आशिल्लें. त्या पासत हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक परतून पिटिशन घालें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार आमी सदांच व्हडा भावार्थान उसार नाशिल्ल्याव. तशेंच 3 तावन 4 वरांच्या लायव्ह सक्रामेंताच्या आराधनांत दिंबयेर पडोवन मागोन आशिल्ल्याव. आतां म्हजें फायनान्शियल प्रॉब्लेम सॉल्व जाला. इतलें व्हडलें आजाप म्हज्या जिवितांत केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजांतावन अर्गां दितां. सर्गींच्या आमच्या मोगाळ बापा, तुवें आयचो दीस आमकां फावो केल्ल्याक आमी तुका अर्गां दिता. आयच्या दिसाची ही शिकोवण आमकां दिल्ल्या खातीर
आमी तुका काळचंतावन उपकार आठयता. सर्वेस्परा देवा, आमी नवें व्यक्तित्व जोडूंक आशेता. आमचें तें कितें वायट आसा, गाळी शिराप सक्कड कितें वायट आसा तें सोडून एक बरी क्रिस्तांवांची जिणी जियोंक आशेता. तर सर्वेस्परा देवा, आमचेर तुजो दयाळ आशिर्वाद घाल. तुजी कृपा आमकां दी. आमच्या सलवण वेळार आमकां बुजवण दी. आमच्या कश्टांनी आमकां पाव. ह्या वेळार आमी मागता आसतना आमी कितें आशेता तें बरेंपण आमकां मेळाशें कर. त्याच आमच्या सम्या जेजू क्रिस्ता मार्फत. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचनो आमी अनाउन्स केल्ल्या प्रमाणे ह्या ऑगस्टाच्या म्हयन्यान 9 आनी 10 तारखेर 2 दिसाचे स्पेशल कन्वेन्शन गोवा डिवायन स्प्रिंग्स रिट्रीट सेंटर शेली लोलेम ह्या सुवातेर सकाळी 9:30 वरांतावन सांजे 4:30 वरां पर्यंत अर्गवाकाणी, शिकोण, मिसाचे बलिदान आनी विशेष आराधन ब्रदर प्रकाश आनी एंटायर टीम ह्या सुवातेर आसतले. सांजेर रावंक वेवस्था आसा. सांजेर परतून 7 तावन 9:30 वरार इनर हिलिंग डेलिव्हरन्स सर्वीस आसा. जर तर कोणाकी रावंक आसा जाल्यार तर तुमचे नांवां ह्या नंबरार 9980388602 9980388602 ह्या नंबराचेर तुमची नांवां दाखल करा आनी सोम्याची वर्ती सकत अनभोग करया. तशेंच म्हज्या मोगाचनो आमी सांगल्या प्रमाणे ऑगस्टाच्या 12, 13 आनी 14 तारखेर सोमारा, मंगळारा आनी बुधवारा सेक्रेट हार्ट चर्च वर्ली मुंबय 3 दिसाचे त्रिधूम सांजेर 7 वरांतावन 9 वरां पर्यंत आसतले. ह्या सुवातेर लगील रावंची कोणी आसा जाल्यार व्हडा संख्यान येया आनी सोम्याची दैवीक सकत आनी पदवी अनुभव करया. तशेंच ऑगस्टाच्या 18, 19, 20 आनी 21 ऑगस्ट 18th, 19th, 20th and 21st स्पेशल इनर हिलिंग डेलिव्हरन्स रिट्रीट आसा. ताबोर भवन, रायते विलेज, कल्याण ह्या सुवातेर. ह्या सुवातेर ताबोर टीम आनी डिवायन मसी टीम आसतल्या. येया म्हज्या मोगाचें व्हडा संख्येन येया आनी सोम्याची दैवीक पदवी अनुभव करया. ह्या हफ्त्यान जावची सर मांडवळे खातीर सांगाता मेळोन आमी मागया. आमेन. परतच्या टेस्टमनी आमी आयकुया. प्रेज द लॉर्ड. हेलेन सिक्वेरा म्हणली भयण कोडयाळ टावन आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा, म्हजें ननंद दुबय काम करनासलें आनी ताका गांवाक येवंक आसतना ताचें ट्रॅव्हल बॅन जाल्लें. तेन्ना आमी डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार आमी सदांच उसारनासल्यांव. तशेंच 3 तावन 4 वरांच्या लायव्ह सक्रामेंताच्या आराधनांत व्हडा भावार्थान आमी मागोनासल्यांव. आतां ताका दुबय तावन ताचें ट्रॅव्हल बॅन कॅन्सल जाला म्हणून कॉल आयलें. तशेंच म्हजी दुसरी साक्ष, म्हज्या धुवेक एक कॅनडा बरें काम फावो जावचे खातीर हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतर किर्तनांत अध्याय 9, अविस्वर 9 आमी सदांच व्हडा भावार्थान उसारनासल्यांव. आतां ताका एक बऱ्यांतलें बरें काम फावो जालां. इतलें व्हडलें आजाप केल्ल्या धन्या देवाक आमी काळजांतावन अर्गां दिता. प्रेज द लॉर्ड. तडंबैल तावन एकली भयण आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा, म्हजें धूव 10वे क्लासींत आसलें. तें शिकोवंक मस्त पाटी आसलें. तेन्ना हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतर जनवयाच्या पुस्तकांत अध्याय 7, अविस्वर 7 आमी सदांच व्हडा भावार्थान उसारनासल्यांव. ते एग्जामाक वेच्या पयलें आमी धिंबेर पडोवन तें उतर उसारनासल्यांव. आतां ताणें हांवें चिंतल्याच्यान की चड मार्क्स काडून तें बऱ्यान पास जालां. इतलें व्हडलें आजाप केल्ल्या धन्या देवाक आमी काळजांतावन अर्गां दिता. प्रेज द लॉर्ड. तडंबैल तावन एकली भयण आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा, म्हाका 3 दीस तावन कुलकुलो ताप आसलो. म्हजें वोकात खाली जाल्यारय ताप सुमार जावन येतलो. म्हाका कालें करचें म्हणून समजलें ना. तेन्ना हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घालें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतर जेरेमियाच्या पुस्तकांत अध्याय 30 आनी 3 अविस्वर 6 आमी सदांच व्हडा भावार्थान उसारनासलीं. आतां म्हजो ताप गूण जावन म्हाका संपूर्ण पेकोवणी फावो जाल्या.
तशेंच म्हजी दुसरी साक्स, हांवें सोसायटीच्या लोनाक एप्लाय केल्लें आनी तें लोन मेळटा गी ना गे म्हणून हांव कंती नासल्लीं. आतां म्हाका लोन फावो जाला आनी म्हजें आनी एक लोन 1 वर्सा खातीर पयशे दिवचे पाटी पडला. इतलें व्हडलें आजाप केल्ल्या धन्या देवाक आमी काळजांतावन अर्गां दिता. प्रेज द लॉर्ड. रिशल डिसोजा म्हणली भयण बँगलोरतावन आपली साक्स दिवंक आशेता. ती म्हणटा, म्हजी 5th सेमिस्टर एग्जाम म्हाका मस्त कश्ट आसली आनी ते बऱ्या रितीन जावचे खातीर हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव सदांच व्हडा भावार्थान विसारनासलीं. तशेंच 3 तावन 4 वरांच्या लायव्ह सक्रामेंतच्या आराधनांत हांव दिमयेर पडोवन मागोन आसलीं. आतां म्हाका बऱ्यांतलें बरें मार्क्स फावो जाला. इतलें व्हडलें आजाप म्हज्या जिवितांत केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजांतावन अर्गां दितां. अर्गां तुका सोम्या जेजू, होगळाप तुका सोम्या जेजू, महिमा तुका सोम्या जेजू.